सगळ्यांक येवकार गोंयभर एक भयाचे वातावरण निर्माण जाल्ले आसा। सगळ्या लोकांच्या मनात फियर एंड एंग्जायटी जाल्ली आसा। ती म्हटल्यार रोड वायडनिंग इश्यू। प्रत्येक गांवांत रोड वाडयता म्हणून सध्या बोवाळ चल्लेलो आसा। पंचायती कडल्यान खुबश्या शॉपांक नोटिसीस गेल्ले आसा आनी हेच्या पयलीं जे हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या त्या हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक लागूनूय खुबश्या जाणांक शोकॉज नोटिसी गेल्ले आसा। थोडी कडेन डेमोलिशन जाल्ले आसा आनी लोक सामके भियाल्ले आसा। आनी जर पळयत जाल्यार हितून पंचायती कडेन सारको आन्सर ना खंयचे गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट हेचेर स्टेटमेंट दिना, ना खंयचो मिनिस्टर हेचेर सारकें लोकांक कांय सांगना। लोकांनी कितलीशींच वर्सांची लोकांची घरां रस्ते सायडीक आसा, हेरिटेज घरां आसा, लोकांची शॉपां आसा, लोकांचे धंदे आसा। ह्या ऑर्डरीक लागून आनी ह्या रोड वायडनिंगाक लागून आयज कितलेशाच लोकांची घरां वयता, लोकांची दुरगांव वयता, लोकांची तुळशी वयता, लोकांचे कुरीस वयता, लोकांची शॉपां वयता, लोकांचे जागे वयता। आनी हे सगळे सध्या अशें चल्लेले आसा की लोकांक सारकें खबरूच ना कितें जातलें तें। आनी इतले अंधाधुन आमचो सरकार सध्या चल्लेले आसा, एडमिनिस्ट्रेशन चल्लेले आसा। लोकांक काळोखान दवरून, लोकांक मनान भंय घालून हे एक भयाचें राजकारण सध्या हे गोंयांत बीजेपी सरकार सध्या चलयता। अशेंच वातावरण आमच्या पिर्णा गांवांत आसा, जो गांव म्हाजो आसा, ज्या गांवांत हांव जल्माक येयला, ज्या गांवाचो वोटर, ज्या गांवांत हांव ग्रामसभा अटेंड करता, तेच गांवांत एक भयाचें वातावरण सगळ्या लोकांच्या मनांत जाल्लें आहा। आमच्या पिर्णा गांवांत तळपार म्हणटा थंयचो जो मेन रोड आसा, जो नादोडच्यान रोड येता, नादोड्याच्यान जो रोड येता तो रोड तळपार म्हणून पावता। त्या जंक्शना वयल्यान एक रोड वयता मेणकुऱ्या, एक रोड वयता अडवलपाल, जो पिर्णा गांवच्यान फुल क्रॉस करून अडवलपाल वयता। हे जेन्ना आमी ह्या रोडाचेर जेन्ना पावता थंयसर जर पळयत जाल्यार थंयसर सायडीक सगळीं शॉपां आसा, कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट्स आसा। आनी मॅक्झिमम जी शॉपां आसा ही सगळीं गोंयकारांची आसा। चडशे लोकल आसा, आमचे पिर्णाचे जे लोकल आसा पळय तेंची शॉपां आसा, जे आपले तेजेर पोट भरता। आतां थंयच्या ऑलमोस्ट 100च्या वयर शॉपांक नोटिसीस धाडले, पंचायतीन शोकॉज नोटिसीस धाडले। आनी हे शोकॉज नोटीस जेन्ना लोकांक मेळ्ळे तेन्ना लोक भियाले, लोकांक भंय दिसलो की आतां कितें जातलें काय म्हणून। तेन्नाच मागीर 27 एप्रिलाक आमच्या पिर्णा गांवची ग्रामसभा जाली। ह्या ग्रामसभेन हो प्रश्न लोकांनी मांडलो आनी त्या ग्रामसभेत भरपूर गर्दी आसली, कित्याक सगळे लोक भियाल्ले। कित्याक पिर्णा आमचो जर गांव पळयत जाल्यार आमचो गांव जो एक सायड मेणकुऱ्या वयता थंयसर त्या वाटेर मॅक्झिमम शॉपां आसा, थोडी घरां आसा। आनी जो रोड तळपा वयल्यान अडवलपाल वयता, सो आमचे मॅक्झिमम पिर्णाचे जे वाडे आसा, मॅक्झिमम जी घरां आसा, दुकानां आसा ती त्या रोडा सायडीक आसा। आनी एक्झिस्टिंग जर रोड आमी पळयत जाल्यार हो 4 ते 5 मिटरचो रोड आसा, मॅक्झिमम 6 मिटर जाय। पूण तो रोड जर आतां आमी पळयत जाल्यार तेजें वायडनिंग जें आसा तें 15 मिटरचें दाखयल्लें आसा, प्रोपोज आसा ते 15 मिटर आसा। आनी तळपा वयल्यान जो रोड मेणकुऱ्या वयता तो रोड 25 मिटरचो दाखयल्लो आसा। आनी हेका लागून सगळ्या शॉपांक जे नोटिसी गेला, ह्या नोटिसीचेर क्लॅरिटी म्हणटा ती कांय ना। जेन्ना हो इश्यू ग्रामसभेत डिस्कस जालो तेन्ना सरपंचान सांगलें की आमकां खंयसरूच हेचेर क्लॅरिटी येवंक ना। आमचो पिर्णा गांवचो सरपंच आसा तो आसा संदीप शेट तानावडे, जो राज्यसभा मेंबर आसा, सदानंद तानावडे तेचो भाव। जे ही पंचायत जर पळोवपाक गेली तशी जाल्यार ही बीजेपीची पंचायत। पूण ह्या बीजेपीच्याच पंचायतीक, बीजेपीच्याच सरपंचाक आयज खबर ना की ह्या ऑर्डरीन कितें जातलें आनी शोकॉज नोटीस धाडून फुडें कितें जातलें। जेन्ना ताका विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की आमी नोटीसी धाडून दवरला, जो कितें रिपोर्ट येतलो तो आमी वयर अजून धाडूंक ना, सध्या तरी आमी धाडचे ना म्हणून। आतां हो आन्सर कितलो सारको आसा आनी कितलो रॉंग आसा हें सरपंचाकूच खबर आसतलें। हे कितें लिपोवपाक सोदता, कितें करपाक सोदता गांवचें, हें लोकांक तरी कांय खबर ना। हें बीजेपीन प्लॅन केल्लें आसतलें, जे सरपंचा मेरेन पावलां आसतलें, पंचायती मेरेन पावलां आसतलें, पूण तें लोकां मेरेन तरी पावूंक ना। लोकांनी भरपूर प्रश्न केले, भरपूर डिस्कशन जालें। आनी ह्या डिस्कशनान जे सोल्युशन लोकांक मेळपाक जाय ते सोल्युशन काय लोकांक आजून मेरेन मेळ्ळेलें ना। लोक आजुनूय भियोन आसा। थोडे दीस पयलीं कोण तरी खंयच्या डिपार्टमेंटाचे लोक येवन थंयसर लोकांक रस्त्या वयल्यान टेपी लावन लोकांची शॉपां वयता ना कितें तें सगळें मेजलेलें आसा। आनी
हे सगळे प्रकार जो आसा तो पिर्णा गांवान आमच्या चालू आसा. आता पिर्णा गांवचो जर आमी हो रिजनल प्लॅन आसा पिर्णा गांवचो, हो रिजनल प्लॅन काँग्रेसच्या टायमाचेर तेन्ना दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना केल्लो. ह्या काँग्रेसीन जेन्ना रिजनल प्लॅन केल्लो तेन्ना गोंयचे चडशे गांवांतले जे आमचे रोड्स आसा, विलेज रोड, हे 10 मीटर दाखयल्ले आसा, थोडे रोड 15 मीटर दाखयल्ले आसा, 25 मीटरचे रोड दाखयल्ले आसा, 30 मीटरचे रोड दाखयल्ले आसा. आनी अशें करून तेंच्यांनी हो प्लॅन केल्लो आसा. थोडे लोक म्हणटा की बीजेपी वायट, काँग्रेस बरी. कित्याक तांकां जेन्ना काँग्रेस सरकारान आसता तेन्ना काँग्रेस वायट दिसता, बीजेपी बरी दिसता. आनी होच सायकल बीजेपी काँग्रेस होच सायकल आमच्या गोंयांत चालू आसा. लोकांक उगडास करून दिवपाक सोदता की आयज जे तुमच्या तकलेचेर जी तलवार जी सध्या हँग जाता, जी तलवार तुमच्या तकलेर आसा, ही तलवार कोणे घातला? ही तलवार तयार करपी काँग्रेस पार्टी. ज्या काँग्रेस पार्टीन रिजनल प्लॅन तयार केल्लो बिल्डर लॉबीक लागून. आयज लोक म्हणटा की बीजेपी बिल्डर लॉबी सपोर्ट करता. जे काँग्रेसीन केलें तें नेटान फुडें व्हरपाचें काम बीजेपीन केलां. सो हे दोनाय पॉलिटिकल पार्ट्यां मदीं फरक म्हणटा तो कांय ना. हे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. जेन्ना काँग्रेस जर बरी आसली जाल्यार काँग्रेस गांवांतल्यान 10 मीटर, 15 मीटर, 25 मीटरचे रोड प्लॅन करची नासली. ते रोड प्लॅन केल्ले आनी ह्या रिजनल प्लॅनाक लागून भरपूर बोवाळ जाल्लो. ह्या रिजनल प्लॅनाक लागून आंदोलनां जाल्लीं, ऑपोज जाल्लो, मागीर स्ट्रायक जाल्ले, प्रोटेस्ट जाल्ले. तो मागीर रिजनल प्लॅन अबेयन्सान दवरलो बीजेपीन. मागीर कोण तो विजय सरदेसाय जेन्ना बीजेपी जॉयन जालो तेन्ना तो परतो हाडलो. सो विजय सरदेसायन लोकांक कशें कोणान घातला हें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जे गोंय सारवार करपाचे गजाली करता, गोंय गोंयकारपणाचे गजाली करता, हो रिजनल प्लॅन जो अबेयन्सान आसलो, ज्या गांवांनी 10 मीटर, 15 मीटर, 25 मीटरचे रस्ते दाखयला, तो प्लॅन परत एक्टिव्ह करपाचें काम ह्या विजय सरदेसायन केलां. जो आयज बोबो मारून सांगता, लोकांक बोवाळ मारून सांगता की आपूण गोंय सारवार करतलो आनी गोंय सारवार करपाक जाय म्हणून. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी जी काँग्रेस पार्टी आपूण गोंयचे सारवार हे म्हणटा बीजेपी बिल्डर पार्टीक सपोर्ट करता म्हणटा जाल्यार हे रिजनल प्लॅनाचेर सगळें ब्रावन करून दवरपाचें काम, सगळ्याक सेटलमेंट करपाचें काम, आपले मिनिस्टरांचे आपले फ्रेंडांची प्रॉपर्टीज ब्रावन करपाचे, ते सेटलमेंट करपाचे, रोड वायड करपाचे, हे सगळे प्रपोजल आसा हे काँग्रेस पार्टीन तेन्ना केल्ले. जे आयज बीजेपी फुडें व्हरता, बीजेपी ते इम्प्लिमेंट करता. जशे कॅसिनोज काँग्रेसीन हाडले आनी ते फुडें बीजेपी व्हरता, तसोच हो रिजनल प्लॅन काँग्रेसीन हाडलो. पाट घालपाचो, गोंयचो पाट घालपाचो, गोंय काबार करपाचो प्लॅन ह्या काँग्रेसीन. कित्याक तेंची आयडियोलॉजीच तशी आहा. हे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज केन्नाच गोंयाक लागून काम करचे ना. तेंचे सेंटराच्यान चलता गोंय कितें करपाक जाय, कितें जावपाक जाय. सो काँग्रेसीन तो प्लॅन केल्लो आनी आयज बीजेपी तो एक्झिक्यूट करता. हे परते हांव रिपीट करता कित्याक लोकांक कळपाक जाय की दोनूय पॉलिटिकल पार्ट्यांक आरजी कित्याक सपोर्ट करिना, दोनूय पॉलिटिकल पार्ट्यांक आरजी सिमिलर कित्याक ट्रीट करता. एक पॉलिटिकल पार्टी हिंदू वांगडा खेळटा, एक पॉलिटिकल पार्टी मायनॉरिटीज वांगडा, क्रिस्तांव आनी मुस्लिमांक घेवन खेळटा. दोनूय रिलिजनाचे गेमी करता. दोनूय पॉलिटिकल पार्टी गोंयची पाट घालपाक असले प्लॅन तयार करता आनी गोंयचे पाट घालपाक सोदता. दोनूय पॉलिटिकल पार्ट्यांचे लिडर्स एकामेका वांगडा थंय पार्टी चेंज करतात, दुसऱ्या पार्टीचेर निवडून येतात, दुसऱ्या पार्टीन वयतात आनी एक्सचेंज तेंचो मेला आसा तो तेंचो चालू आसा. आता परते येवया आमच्या पिर्णा गांवाचेर. ह्या पिर्णा गांवान हो जर आमी आतां जर पळय, हे आमचे मेन जंक्शन. हे जे मेन जंक्शन आसा, हो रोड आमच्या नादोडा गांवांच्यान जो पिर्णा येता आनी तळपार पावता. तळपा वयल्यान हो रोड वयता मेणकुरे. आता मेणकुरे वयता पळय हो रोड, तेंचो एलडीआर हो रोड तेंच्यांनी 25 मीटरचो दाखयल्लो आसा. आनी हांगा ह्या जंक्शना वयल्यान हांगा सगळे दुकानां आसा. हांगा आमचे वयर देवूळ आसा. तशेंच हो रोड जो येता, हो रोड पिर्णा गांवच्यान तळपा वयल्यान जो येता, हो रोड अडवलपाल वयता. आनी हो जर तुमी पळयत जाल्यार हो सगळो आमचो पिर्णाचो गांव, हो फूल पिर्णाचो आमचो आख्खो गांव रोडा सायडीक वसलेलो आसा. आनी हो रोड तेंच्यांनी 15 मीटर दाखयल्लो आसा. म्हणल्यार गांवांतल्यान जो आतां एक्झिस्टिंग जर पळयत जाल्यार हो 5 मीटराच्या वयर रोड ना. ह्या जाग्याचेर रोडाक तेकोन सगळे जर तुमी पळयली, रोडाक तेकोन सगळी फूल सेटलमेंट आसा. आख्खे ओल्ड आमची पयलींच्यान जी घरां आसा ती आसा. आनी हांगा तळपा वयल्यान जर आमी मेणकुरे वतात जाल्यार ह्या सायडीन दोनूय सायडीन सगळे सद्या लोकांची शॉपां आसा. ह्या सगळ्या लोकांक हांगा जे आसा रोडा सायडीक तांकां सद्या नोटिसी गेल्ल्या आनी तांकां भंय निर्माण जाला. आमी सरपंचाक सिंपल विचारले की खंयच्या लोकांक, खंयच्या
थंयच्या लोकलान तुमकां 25 मीटर ना जाल्यार 15 मीटरचो रोड जाय म्हणून सांगला, जे तुम्ही तांकां नोटीसी काडटा. हो प्लॅन तुम्ही फुडें कित्याक व्हरता? जाल्यार तेंच्या कडेन तो आन्सर ना. ते पयलीं केला, ते वयल्यान येयला, असली स्टेटमेंटां. जेन्ना हें सगळें जालें तेन्ना एक इम्पॉर्टंट गजाल आमी डिस्कस केली, ती म्हटल्यार जो लोकल एमएलए आसा बीजेपीचो निळकंठ हलर्णकर, हो येदे व्हडलो इश्यू जालो. सगळ्या लोकांक ह्या नोटीसी गेले, सगळे लोकांची दुर्गा वयतली, आमच्या गांवांच्यान 15 मीटरचो रोड वयतलो, एका वाटेंतल्यान 25 मीटरचो रोड वयतलो. सो इमेजीन करा कितें करपाक ही बीजेपीचो सरकार करपाक सोदता आनी हो काँग्रेस सरकार कितें करपाक सोदतालो. जे कोणाक दिसता की काँग्रेस गोंय सारवार करतलो आसलो, बीजेपी भशेन पाड घालचो नासलो, जाल्यार लक्षांत दवरा की हो प्लॅन काँग्रेसीन केल्लो. काँग्रेसूय हेच करपाक सोदताली जेच बीजेपी करता. सो दोगांय भितर डिफरन्स कांय ना. आतां आमी जेन्ना प्रश्न केलो की एमएलए कित्याक येना, या आमी प्रश्न कित्याक केलो की आमचो आरजीचो एमएलए विरेश बोरकर जेन्ना गांवांत असली केन्ना संकटां येता, लोक त्रासान आसता, लोक जेन्ना उलो मारता तेन्ना तो रोखडोच पावता. 8 दिसान 4 दिसान त्याच दिसा तो पावता आनी मॅक्झिमम इश्यूज आहा तो आपल्या सायडीच्यान तो सॉल्व करता, लोकां कडेन मेळटा, लोकांचे इश्यूज तो मांडटा. जाल्यार हांगलो जो लोकल एमएलए आसा थिवेचो, जो निळकंठ हलर्णकर बीजेपीचो एमएलए आसा, तो मिनिस्टर आसा, तो अजून मेरेन आमच्या पिर्णा गांवांत हो इश्यू जालो जाल्यार तो अजून मेरेन पावूंक ना. आनी फाटलीं 3 वर्सां हांव पंचायतीन एकूच डिमांड करता की एमएलए जो आसा तेका तुम्ही पंचायतीन आपया आनी आमचे गांवचे इश्यू डिस्कस करपाक लाय. कित्याक तो एज इट इज काय येना, गांवांत काय कसली मिटींग घेयना. आयज जर तुम्ही पळयत आमचो आमदार सानंद्रेचो आमदार आसा, तो आमदार कनेक्टाच्या नांवान तो डोर टू डोर करता, तो लोकल वॉर्डांनी वचून इश्यू अंडरस्टँड करपाक मिटिंग्स घेता. हे सगळे आमचे जे एक्टिविटीज आहा ते आमी चालू करता. पूण आमचो आमदार थिवेचो आमदार जो आसा बीजेपीचो, तो आमदार हे कसलेच काय करिना. तेका लागून आमी पंचायतीन प्रश्न मांडलो की आमदार कित्याक येना हे सगळें डिस्कस करपाक. तेन्ना अशें आमकां कळ्ळें, अशें आमकां सरपंचान सांगलें की हेच्या पयलीं तेका लेटर गेली. कित्याक आमी 2 वर्सां पयलीं पंचायतीन लेटर करपाक लायिल्लें तेका की तेणी ग्रामसभेन येवपाचो, स्पेशल ग्रामसभा येवपाचो आनी गांवाचे डेव्हलपमेंटा बद्दल तेणी डिस्कशन करपाचें. एमएलए लाट फंडा बद्दल तेका जो फंड मेळटा, डेव्हलपमेंटल फंड मेळटा, ते डिस्कशन करपाचें की आमच्या पिर्णा पंचायतीक तो कितें दितलो, आमच्या पिर्णा पंचायतीन तो कितें प्लॅन करपाक सोदता, आमच्या पंचायतीक लागून तेचो कितें प्लॅन आहा, हें सगळें डिस्कस करपाक लागून ग्रामसभेन येवपाचो म्हणून आमी तेका सांगलेलें. पूण 2 वर्सां तो येवंक ना. आतां गेल्या पंचायतीक 27 तारखेक गेल्या ग्रामसभेक हो येदो व्हडलो इश्यू जालो म्हणून आमी थंय डिसायड केलें, एक रेझोल्युशन घेतलें की आमदार जर पिर्णा गांवांत जर लोकांची समस्या आयकपाक जर येना जाल्यार ह्या आमदाराक पिर्णा गांवांत तेचे प्रोग्राम्स करपाक बॉयकॉट करपाचो म्हणून. कित्याक लोक जेन्ना संकटान आसा तेन्ना जर आमदाराक येवपाक जर तेका टायम ना जाल्यार तूं बाकीच्या प्रोग्रामांक येवन फायदो कितें. सो अशें रेझोल्युशन आमी घेतलें की पिर्णा गांवचे हांवें प्रपोज केलें की आमदार जर येना, मे म्हयन्याचे एंड मेरेन जर येना जाल्यार तेका बॉयकॉट करपाचो म्हणून. आतां हे जेन्ना डिसायड जालें तेन्ना सगळ्या लोकांनी तेका संमती दिली. सगळ्या लोकांनी हे रेझोल्युशन युनॅनिमसली पास केलें की लोकांनी सांगलें की हय आमदार येवपाक जाय, आमदारान हें डिस्कशन ग्रामसभेन येवन करपाक जाय, आमदारान आमकां क्लॅरिटी दिवपाक जाय, आमच्या गांवच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल आमकां डिस्कशन आमच्या कडेन करपाक जाय. हे सगळे गजाली जाता आसतना आमकां ही गजाल कळ्ळी की आमदार मदीं येवन पंच मेंबरांक मेळोन कितें तरी डिस्कशन करून गेलो. हें सरपंचानूच स्वता सांगलें. जेन्ना 2 वर्सां आमी कंटिन्युअस सांगत आसा की तेका लोकां मदीं लोकां वांगडा तेका ग्रामसभेक उलोवनी, आपले प्लॅन कितें आहा गांवाक लागून सांगोनी, डेव्हलपमेंटल कामां कितें करता, तो करपाचो आसा तें सांगोनी, जाल्यार तो लोकां मदीं येवंक ना. पूण तो प्रायवेट मिटींग घेवन गेलो म्हणून आमकां कळ्ळें. तेन्ना आमी हें रेझोल्युशन घेतलें. मागीर ह्या रोडांचे इश्यू जे आसा, हो रोड जो 15 मीटरचो जो रोड आयज आमच्या गांवच्यान दाखयला, ह्या रोडान हो 25 मीटरचो रोड जो दाखयला, जेका लागून मॅक्झिमम गांव आमचो काबार जावपाचो आसा, गांवची डेमोग्राफी काबार जावपाची आसा, लोकांची घरां वचपाची आसा, दुकानां वचपाची आसा, लोकांचे दुर्गां वचपाची आसा, प्रॉपर्टीज वचपाची आसा, तुळशी वचपाची आसा, कोणाची आमची देवळां आसात रस्त्या सायडीक, देवळां वचपाची आसा. हें सगळें जाता आसतना आमी सांगलें की एक आमचो ऑलरेडी गांवांत बायपास रोड प्लॅन केल्लो आसा, त्या बायपास प्लॅनाक लागून तें डिस्कशन आमदारा कडेन आमी करया म्हणून.
सो तेन्ना एक 8 मेंबराची कमिटी आमी काडली. ते 8 मेंबराची एक कमिटी पंचायतीक आमी काडपाक लागली आनी ते कमिटीन आमदारा कडेन डिस्कशन करपाचें म्हणून. आता 27 तारखेर हे सगळे डिस्कशन जाले ग्रामसभेक. मागीर नेक्स्ट वीकूच पंचायती कडल्यान सगळे कॉरस्पॉन्डन्स आमदाराक गेले. पूण आयच्या दिसा पासून आयज आमी आतां व्हिडिओ रिकॉर्ड करता. आयज तारीख जावन आसा 26 तारखेर. आयज 26 म्हणजे फाल्यां 1 म्हयनो जाता ग्रामसभेक. जाल्यार अजून मेरेन ह्या आमदारान रिप्लाय केल्लो ना. आज मी पळयत जाल्यार ह्याच गांवांक आमकां हो एक ऑलरेडी बायपास प्लॅन केल्लो आसा. हो बायपास रोड ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आसा. हांगा एक बायपास आसा. हे दोनूय बायपास आमच्या गांवांतल्यान हे प्लॅन केल्ले आसा. जाल्यार हे बायपास आसतना आमचो हो गांवांतलो रोड व्हडलो करून ह्या पंचायतीक ह्या सरकाराक कितें मेळटलें? हे जेन्ना रोड आसा जाल्यार ह्या रोडांच्या डिस्कशनाक लागून आमी आतां 8 मेंबराची कमिटी काडल्या. पूण आमदार अजून सरपंच ज्या रितीन सांगता की सरपंच सांगता की अजून मेरेन आमदार टायम दिना. हेचो मिनींग कितें? 2 मिनींग जावपाक शकता. एक तर जो सदानंद शेट तानावडेचो भाव संदीप शेट तानावडे आसा, जो पिर्ना गांवचो सरपंच आसा, तेका आमदार केअर करिना. एक ते जावपाक शकता की तेका व्हॅल्यू ना म्हणून, झिरो व्हॅल्यू आसा म्हणून त्या सरपंचाक आमदाराच्या मनान. दुसरे जावपाक शकता की दोगूय सरपंचांनी बीजेपीचो सरपंच आनी बीजेपीचो एमएलए मेळोन गांवकारांक जे गांवांतले लोक आसा तांकां पिशान काडटा म्हणून. हे दोनूच गजाली जावपाक शकता. तिसरी गजाल जावपाक शकना. एक तर हे दोगूय जाण आमकां पिशान काडटा सगळ्या लोकांक, ना जाल्यार सरपंचाक आमदार व्हॅल्यू दिना, रिस्पेक्ट दिना. हे 2 गजाली जावपाक शकता. सो दोनूय गजाली आतां कितें खरें कितें ना तें तांकां खबर आसतलें. बट हेतून सद्या जे लॉस जाता ते लोकांक जाता. लोक भियाल्ले आसा. लोकांची मेंटल स्टेट जी आसा पळय ती सामकी बाद जाल्ली आसा. लोक डिप्रेशनान पावपाची तयारी जाली. हे स्टेजीचेर पावल्ले आसा. लोकांचे प्रेशर, डायबिटीज हे सगळे हाडलेले आसा. हे कोण कोणाक थंय वचून भायर येवन व्हिडिओ काडून सांगपाचो ना. पूण हांव जेन्ना लोकांक मेळटा तेन्ना लोकांनी आमकां हे लिटरली म्हाका लोकांनी सांगलेलें की असो भयाचें वातावरण लोकांच्या मनान जाल्लें. आतां हे सगळो हो प्लॅन जाला. हे सगळे आमी पळयलें की आमच्या गांवचो हो मेन जंक्शन आसा थंयच्यान कशें गांवांतल्यान रोड दाखयला. आतां तुमकां एक दाखयता हांव एक लेटर दाखयता. हे लेटर आमच्या पंचायतींतल्यान एमएलए 3 तारखेर पावल्ले आसा. फ्रॉम पिर्ना पंचायत 3 तारखेक आमदाराक पावल्ले आसा. टू नीलकंठ अलंकर ऑनरेबल एमएलए तिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. तेका लेटर पावला होल्डिंग स्पेशल ग्राम सभा ऑफ विलेज पंचायत पिर्ना. This is to inform you that in last Gram Sabha meeting held on 27/04/2025 has adopted a resolution by the Gram Sabha member to request to hold a special Gram Sabha meeting with Honorable MLA of Tirim constituency. In this connection, Panchayat request to give us date and time so Panchayat can make arrangement and inform villagers of special Gram Sabha. Hoping you will consider request of village Panchayat Pirna. आणि सरपंचाने संदीप शेट तानावडे त्यांनी हे साइन मारून तेका लेटर धाडलेले. आता हे लेटर जेन्ना तेका 3 तारीख गेला, आयज 26 तारीख, लास्ट 23 दिसांक तेणे अजून मेरेन आन्सर दिवंक ना. तेणी रिप्लाय करूंक ना. हेचो मिनींग कितें की ह्या आमदाराक पिर्ना गांवचे काय पडलेले ना आनी ह्या आमदाराक पिर्ना गांव काबार जाल्लो आसा. ह्या बीजेपीच्या आमदाराक पिर्ना गांव काबार जाल्लो आसा. आणि हो आमदार पिर्नाच्या जर सरपंचाक जर व्हॅल्यू दिना, तो मागीर तानावड्याचो सदानंदाचो भाव आसूं ना आनी कोण आसूं, तो आमच्या पिर्ना गांवचो सरपंच. त्याचो मिनींग की तो पिर्ना गांवचो जो सरपंच आसा ना म्हणजे पिर्ना गांवचे जे ग्रामस्थ आसा ज्यांच्यानी ग्रामसभेक लेटर काढला, जे रेझोल्युशन घेतला, ते ग्रामस्थांक तेंचे जे वोटर आसा तेंकाय तेचो व्हॅल्यू ना. तेंचो व्हॅल्यू तेका ना हे तो प्रूव्ह करता. आता हे जेन्ना जाता, येदे व्हडले संकट गांवाचेर येता, तेन्ना आमदार सगळ्यात पयलीं थंय धांवून येवपाक जाय आसलो, पूण तो येना. आता हे गजाली सगळे कित्याक जाता हे लोकांक कळपाची गरज आसा. जे आमी ऑलरेडी ग्रामसभेक डिस्कस केला, पूण हो व्हिडिओ भरपूरशे बाकीचे लोक पळयतले. दुसऱ्याय पंचायतींनी असो बोवाळ चल्ला, दुसऱ्याय पंचायतीन हो भंय निर्माण जाला. सो सगळ्या लोकांक कळपाची गरज आसा की
हे सगळें चल्लां ते बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक. जितले रोड वायट जातले, जितले रोड व्हडले जातले, तितलेच बिल्डरांक तेची परमिशन मेळटले, तितलेच तेंचे चड माळ्याचे बिल्डिंग्यो येतल्यो, तांकां परमिशनां मेळटली आनी तेंचे गाडयो स्मुथली थंयच्यान वयतल्यो. सो बिल्डर लॉबीक हे दिल्लीकारांक सपोर्ट करपाक लागून आमचे गांवांतले रोड व्हडले प्लॅन हे काँग्रेसीन तेन्ना केल्ले 2010-11 तेंच्यांनी हे तयार केल्ले, प्लॅन केल्ले, प्रोपोज केल्ले आनी आयज बीजेपी आमची घरां मोडून, शॉपां मोडून, आमचे जागे खावन आयज ते दिल्ली बिल्डरांक हेल्प करपाक लागून आमकां नोटीसी पंचायतीच्या थ्रू धाडीत आसा. हेतून फक्त आमचे गांव काबार जातले, आमचे एक्झिस्टन्स काबार जातले आनी आमचे सगळे गांव हे अर्बनायज जातले. जशे आयज गांवांनी बिल्डिंगे येत आसा ते फक्त रोड बारीक आसा म्हणून खुबशा जाग्यांनी तांकां परमिशन मेळना, तरी प्रोपोज रोडाचेर ते परमिशन घेतात, जे इलिगल आसा, जे कोर्टान पासून सांगलेले आसा की प्रोपोज रोडाचेर तुम्ही परमिशन दिवपाक शकना, तरी खुबशा गांवांनी 3 मिटरचो रोड आसतना सुद्धा व्हडली बिल्डिंग येता, ते प्रोपोज रोड दाखयता. कित्याक सगळ्या गांवांत प्रोपोज रोड जे आसा पळय ते प्रोपोज रोड 10 मीटर 15 मीटर दाखयल्ले आसा. तुम्ही पळय आमच्या गांवांतले रोड हे तुम्ही 15 मीटर हे रोड तेंच्यान दाखयल्ले आसा. सो तुम्ही चिंता की हे रोड 15 मीटर आणि 25 मीटरचे जे रोड तुमच्या गावात प्लॅन केला 10 मीटरचे, एव्हरी विलेज रोड गावातलो बारीक रोड आसा तो 10 मीटर आसा. सो लोकांनी अलर्ट रावपाची गरज आसा. तुमच्या गावात जे तुमच्या घरा फुडल्यान जो बारीक आहे 2 मीटरचो जो रोड आसा पळय तो 10 मीटर प्रोपोज ह्या काँग्रेस सरकारान तेन्ना दाखयला आनी बीजेपी सरकार आहे ते एक्झिक्यूट करताय. लक्षात दवरा. आयज जर तुम्ही बीजेपीक वाजेले म्हणून जर काँग्रेसीक हाडले जाल्यार काँग्रेस आपलो प्लॅन आसा तो फुडें व्हरतलो, हे लक्षात दवरा. कित्याक हे पॉलिटिकल पार्टी, नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी दिल्लीच्यान चलता, ते गोंयच्यान चलना. ते दिल्लीकारांक गोंयान हाडून बसोवपाक आनी आमचे गोंय दिल्लीकारांक विकपाक हे दोनूय नॅशनल पार्टी नेटान काम करीत आसा. हे पयलींच्यान हे प्रूफ आसा. हो प्लॅन आर्जीन तयार करूंक ना, हो प्लॅन आर्जीन डिझायन करूंक ना, हो प्लॅन आर्जी काढून दाखयना. हो काँग्रेसच्या टायमार जाला. बीजेपी आयज तो फुडें व्हरता. हे तुमचे गांव जर तुमकां उरपाक जाय, तुमच्या गांवांतले रोड जर आसा तेच उरपाक जाय जाल्यार लोकांनी एक्टिव्ह जावचें पडटा. आमी आमच्या ग्रामसभेन आनी रेझोल्युशन्स घेतले. एक म्हटल्यार जर निळकंठ हलर्णकर जो MLA आसा हो जर येना जाल्यार आमी तेका बॉयकॉट करपाचो पिर्णा गांवांत म्हणून आमी रेझोल्युशन घेतला. दुसरें आमी घेतला की तेणे फुडले असेंब्लीक जेन्ना लँड प्रोटेक्शन बील येतले तेन्ना ते बील तेणी सपोर्ट करपाचें म्हणून रेझोल्युशन घेतला. ते लेटर तेका पंचायती कडल्यान ऑलरेडी पावल्ले आसा. मागीर आमी ही रेझोल्युशनां घेतला की आमचे जे गांवांतले रोड आसा ते एक्झिस्टिंग रोड आसा तीच वीज दवरपाची आनी जो रिजनल प्लॅनाचेर जे रोड तुम्ही प्रोपोज केला ते तुम्ही स्क्रॅप करपाचे म्हणून आमी ऑलरेडी रेझोल्युशन घेतलेले आसा. ती रेझोल्युशनां पंचायतीन कन्सर्न डिपार्टमेंटाक पावयल्ली आहा. आमच्या गांवांत जशे रोड आसा आमकां तशेच रोड जाय. कित्याक खंयचोच गांवांतलो मनीस आपणाक 15 मीटरचो ना 25 मीटरचो 10 मीटरचो रस्तो मागना. कित्याक मागना? कित्याक आमच्या गांवांत जर हे रस्ते गेले जाल्यार आमचो अर्दो गांव काबार जातलो. रोड वायडनिंगाकूच अर्दो काबार जातलो आनी रोड वायडनिंग जाल्ल्या कारणान जी व्हडले व्हडले बिल्डर येतले, जागे विकतले, परमिशनां तांकां मेळटली, त्या बिल्डरांक लागून आख्खो गांव काबार जातलो. म्हणजे इन शॉर्ट जर सांगपाक गेले जाल्यार रोड वायडनिंग हो गोंयच्या आयडेंटिटीचेर, गोंयच्या एक्झिस्टन्साचेर आसलेलो एक सगळ्यान व्हडलो भंय. सगळ्यान व्हडलो रोड वायडनिंग. जेन्ना जेन्ना तुमच्या गांवांत रोड वायड जाता, जेन्ना जेन्ना रस्ते व्हडले जाता तेन्ना विचार करा, एकूच लक्षात दवरा की हे रस्ते बिल्डरांक सपोर्ट करपाक. कित्याक कायदो कितें म्हणटा, एक 6 माळ्याची 10 माळ्याची जर बिल्डिंग जाय, 10 फ्लॅटांची बिल्डिंग जाय जाल्यार 6 मीटरचो रस्तो जाय, त्याच्या वयर जाय 8 मीटरचो जाय, त्याच्या वयर जाय 10 मीटरचो, त्याच्या वयर जाय 15 मीटरचो. जितलो व्हडलो रस्तो तितली व्हडली बिल्डिंग, तितले व्हडले कन्स्ट्रक्शन. सिंपल तकलेन घरात मायकल लोबो थंय वचून फोर्सफुली जे करता पळय, आजगांव करता, अंजुना करता, ते कित्याक करता? ते लोकांक लागून करिना, तो बिल्डरांक लागून करता, ते दिल्लीवाल्यांक लागून करता. आणि सेम स्टोरी ही बीजेपी प्रत्येक गांवांत करपाची आसा. कित्याक ह्या बीजेपी सरकाराक फंडिंग ह्या दिल्लीकारांनी केल्लो आसा. जसो काँग्रेसीक फंडिंग बिल्डर आनी माफियाज, लँड माफियाज हेंच्यांनी केल्लो रिजनल प्लॅन तयार करपाक, तशेंच फंडिंग आयज बीजेपीक करता लोकांची घरां उडोवपाक, रस्ते उडोवपाक.
सो आमचो जो आमदार आसा निलकंठ हलर्णकर त्याने अजून मेरेन काय रिप्लाय दिल्लेली ना. आम्ही रावला तेका तो केन्ना आमच्या गावात येतलो काय म्हणून. अशेच इश्यू आमच्या थियेच्या गावात आसा, आमच्या कामुर्लेच्या गावात आसा, आमच्या रेवाड्या आसा, नादोडा आसा, प्रत्येक गावात रोड वायडनिंगाचो इश्यू आसा. निलकंठाक इतलेंच सांगता की खूप टाइम तुवें मजा मारली, गेली 3 वर्सां तर तू सामको सुशेगाद जातलो, पूण आतां तुका आमी सोडपाचें ना. जे जे कर्मां तू करून गांव पाड घालपाक सोदता ते आडोवपाक लागून तुजी जी कर्मां आसा, तू जे पाड घालपाक आमचे सोदता, गांव सोंपोवन देल्लीकारांक जे विकपाक सोदता ते आडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन सगळ्यात पयलीं फुडें आसतली. जावं ते गांवांतले ग्रामसभा जावं नाजाल्यार ग्रामसभेच्या भायर आवाज करप जावं ना तो प्रोटेस्ट करप जावं ना लोकांक एकठांय करप जावं, ह्या प्रत्येक गजालीन आरजीचो सहभाग आसतलो. आरजी लोकांक एकठांय करतली, आरजी लोकां वांगडा रावतली आनी तुमचो जो प्लॅन आसा आमचे गांव काबार करपाचे, व्हडले व्हडले रोड करून जागे देल्लीकारांक विकून आमचे गांव नश्ट करपाचो तुमचो प्लॅन आसा तो केन्नाच सक्सेसफूल जावपाक आरजी तरी दिवपाची ना. लोकांनी जागृत रावपाची गरज आसा, लोकांनी आपल्या गळ्यातले पट्टे काडपाची गरज आसा, लोकांनी यांच्या फाटल्यान भोंवता ते स्टॉप करपाची गरज आसा. जेन्ना हे गजाली जातले तेन्नाच खंय तरी बदल घडटलो आनी जेन्ना बदल घडटलो तेन्नाच तुमची घरां वाचपाक शकता, तेन्नाच तुमचे गांव वाचपाक शकता, तेन्नाच तुमचे आयडेंटिटी वाचपाक शकता. देव बरें करूं.